मागीर आमची सेक्रेटरी डॉक्टर अंजली, आमचो प्रेसिडेंट, मागीर लिडर ऑफ द ऑपोजिशन आमचे दोगोय आमदार, दुसरे सगळे आमचे मानेस्त आनी हांगा जमिल्ल्या म्हज्या इश्टांनी, आनी खेरीत भशेन आमचो आयज जो आमचे पार्टीन भितर चल्ला बाब अमित पालेकार, उमेद भोगता तुमचे मदें येवपाक, कित्याक हांव जायते तेंपान हिंगा सांताक्रूज आयलां, कित्याक पयलो सदांची जेन्ना हांव 5 मंत्री आशिल्लो आमी हिंगा जायते फावट आमी हिंगा मिटिंगो घेतल्या. हांव सांगूंक सोदतां की काँग्रेस म्हणटा तो एक दर्या, आनी आयज हो बीजेपी सरकार जो आसा तांणी आयज गोंय काबार केल्लें आसा. आनी हांव पयर सांगतालो आमचे गोंयचे लोकांचो हो गुन्यांव जायन आसा, कित्याक हे जे मुखार इलेक्शन आसतलीं, जे पार्टीन गोंय काबार केला आनी तुमी सगळे आमी गोंयकार जावन आसात, आमी तरी गोंय सांबाळटले. जे आदी इतलो प्रोग्रेस केल्लो आसा हिंगा, तेन्ना एकूच पार्टी आसा जी हिंदू क्रिस्तांव मुसलमानांक बराबर घेवन मुखार सरपाक शक्य आहा, ही काँग्रेस पार्टी. आनी आयज बा पालेकार हांव वेलकम करता, आनी ताचे बराबर जे ताजे वर्कर्स आहाय आनी जे वर्कर्स न्हय तेंकोडे मागता तुमी काँग्रेसाक सपोर्ट करून मुखार जेन्ना इलेक्शन जातलीं भोवमतांनी तुमी काँग्रेसाक जिखोवपाक जाय आनी गोंयांत काँग्रेस पडटो सरकार. आनी तुमचो आनी वेळ घेना, कित्याक जायते उलोवपी आसात. आनीक एक फावट हांव आमच्या बाब अमिताक काँग्रेसाक येवकार करता, आनी तेच बराबर ताचे वर्कर्स आनी बरे देखणार जे आसात तांकोडे मागता सगळे आमी काँग्रेसाक बराबर रावन गोंय आमी सांबाळया. देव बरें.